Matthew chapter 8 verse 14 to 15. जेजू पेद्रूच्या सासूमाय बरी करता. आनी आतां जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो थंय ताची सासूमाय तापान न्हिदोन आसलेली ती ताणें देखले. ताणें तिचो हात धरतच तिचो ताप सुटलो आनी ती उठून ताका सरबराय करूंक लागली. Matthew chapter 8 16 to 17. जेजू साबारांक बरी करता. सांज जातच जायत्या देंवचारागल्या जणांक लोकांक ताचे सरशीं हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देंवचाराक धांवडयले आनी पिडेस्तांक सगळ्यांक गूण केली. अशें पूर्ण जालें इजाइया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें, आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें व्हांवयली. First Thessalonians chapter 5 verse 24. जाणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी, तशें आसता हें तो करतलोच. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Matthew chapter 11 verse 28. येयात म्हजे सरशी सुमेज तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववेतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Second King chapter 20 verse 5. हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यात. हांव तुका बरो करतलो. 3 दिसांनी तूं सरेस्पराच्या मंदिराक वेतलोय. Mark chapter 5 verse 34. तवळ जेजू तिका म्हणालो, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वोस आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. Psalm chapter 6 verse 2. म्हज्या दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजीं हाडां शिरशिरतात. Psalm chapter 37 verse 19. सकश्टा वेळार ते निराशी जावचे ना, दुकोळाच्या काळार ते जेवन खावन दोशी जातले. Psalm chapter 37 verse 23. मनशाची पावलां सरेस्पर थीर करता, ताची वाट सरेस्पराक मानवता. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 119 verse 116. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या भरवशान म्हाका निराशी जावंक दिवनाका. Psalm chapter 119 verse 130. तुज्या उतराचें उगडापण उजवाड दिता आनी साद्या मनशाक लेगून तें समजाता. Psalm chapter 119 verse 101. वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका, कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दितां. Psalm chapter 119 verse 103. तुजी बसवणी म्हज्या जिबेक कितली मधूर, म्हज्या तोंडाक म्होंवा चड गोड. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत व्हरिना जावं. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. बुडायतां सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विणवणेच्या ताळ्याक तुजे कान शीत दिवं. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया दाखयल्याय. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 141 verse 8. तुका सरेस्परा म्हज्या देवा म्हजे दोळे उबारता, तुका शरण येता, म्हजो जीव सांबाळ. Psalm chapter 145 verse 14, परतेल्यांक सोरेसपोर आदार दिता, बागवोन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता.